आसा आनी तयारी कशी जाली तुमची तयारी कशी? भारतीय जनता पार्टी म्हाका दिसता ते आमचे ऑर्गनायझेशन जे आसा इतले स्ट्रॉंग आसता की फाल्यां सुद्दां जर इलेक्शन जालें जाल्यार आमची तयारी आसता. सो आमकां आतां 6 म्हयने आसा आनी 6 म्हयन्यान म्हाका दिसता आमी भरपूर तयारेक लागलेले आसा. आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी माननीय भाजप अध्यक्ष दामूभाई यांच्यानी जे सांगलां की 30+ सीट आमी जिखून फुडल्या सरकार भारतीय जनता पार्टीचे आमी 27 करतले. आनी म्हाका दिसता ते करपाक लागून 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीन ऑर्गनायझेशन म्हणून आनी पार्टी म्हणून सगळ्या कडेन एवरी बुथान आमचें काम चालू आसा. एवरी गांवान एवरी पंचायतीन आमचें काम जें आसा हें चालू आसा. आनी आमी पॉझिटीव आसा की हांवें सांगलां तशें की मॅक्झिमम सीट घेवन आमी फुडलें इलेक्शन 27 जिखतले म्हणून. तर थोडे कॅन्डिडेट BJP तिकेट मागता आसतात सगळे जाण कोण कोण मांद्र्या पळय जाल्यार सांतागूज पळय जाल्यार अशें डेफिनेटली सगळ्यांक रायट आसा. म्हणजे पॉलिटिकल पार्टी आसा ही सगळ्यांचीच आनी सगळ्यांक रायट आसा तिकेटी मागपाक लागून. सो कोणाक दिसता की आपल्याक तिकेट मेळची ते तो आपलो डिमांड आसतलोच. सो फायनली म्हाका दिसता पार्टी म्हणून तांचे सर्वे आसता आनी सगळी आमची भारतीय जनता पार्टीची लिडरशीप आसता ते कोणाक वोट सुबेज मेळूंक शकता आनी खंयचो कॅन्डिडेट जिखूंक शकता हेजेर विचार करून म्हाका दिसता ते तिकेट दिता. आनी तिकेट हांव सांगता आसतना की उरलेले कोण आपूण ट्राय करता तिकेट मेळपाक लागून तेंच्यांनी डिमांड घालचो पूण फायनली योग्य त्या कॅन्डिडेटाक म्हाका दिसता तिकेट मेळटली. आनी आमी हो सांगता तो 27 जो पॉलिटिकल हें आसा सिनारियो आसा तो मॅक्झिमम वोटांनी आमी जिखतले. सर 2027 ST रिजर्वेशन जावपाचें अशें दिसता. ताजेर तुमचें मत कितें कशें पळयता तुमी? डेफिनेटली भारतीय जनता पार्टी म्हाका दिसता तेंचे SC STचे जे डिमांड आशिल्ले आनी कित्येक वर्सां जाले ते ट्राय करताले ते झुजताले. उटा म्हणून तेंचें ऑर्गनायझेशन आशिल्लें आनी तेंच्यांनी पळयल्लें आसा की थोड्या ह्या हितूंतल्यान मरण सुद्दां आयिल्लें आसा. फायनली म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टी एकमेव पार्टी आनी जेन्ना काँग्रेस तुमी पळयता आसतले तेंचे अध्यक्षूय म्हणटाले की केन्नाच एसटीक रिजर्वेशन जावंक शकना. पण फायनली तुमी आयज पळयलां की अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर डॉक्टर आमचे नरेंद्र भाई मोदी आनी चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत ज्या तरेन ST रिजर्वेशनाक लागून बिलां पास जाल्या आनी ऑलरेडी गोंयांत सुद्दां ते डिलिमिटेशन सर्वे जे आसा ते चालू आसा आनी इम्प्लिमेंटेशन सुद्दां बेगीनूच जातलें. सो हांव एकूच सांगूं सोदता की भारतीय जनता पार्टी एकमेव पार्टी जे उतार दिल्लेले आसा ते उतार ते पूर्ण करपाक लागून आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर तेंच्यांनी भरपूर त्रास घेतलेले आसा आनी सेंट्रलाक कन्विन्स केलेले आसा की आमकां ST रिजर्वेशन जाय म्हणून आनी ते इम्प्लिमेंटेशनूय बेगींतल्या बेगीन जातलें. तर सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन खुबशे जाण इंट्रस्ट दाखोवपाक स्टार्ट केला आनी तुमचेर टिका करता. ताजेर तुमी कशें पळयता? इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा. 4.5 वर्सां कोण टिका करनाशिल्ले. इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा. टिका करूंक सुरवात जाता तेन्ना तुमकां कळटा की इलेक्शन लागीं पावलां म्हणून. कितले तुमी 4.5 वर्साचो कार्यकाल पळयल्लो की कोणूच फुडें येवन उलयनाशिल्लो. पूण आतां म्हाका दिसता 1 म्हयन्याभरान तुमी पळयता आसतले एक एकटो कोण तरी तयार जातात. सो म्हाका दिसता हे सगळे इलेक्शन स्टंट आसा आनी हांवें सांगलां तशें मॅक्झिमम डेवलपमेंट आनी मॅक्झिमम इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आसा हो सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन आयला आनी म्हाज्या लोकांचेर म्हाका पूर्ण विश्वास आसा. लोकांच्या विश्वासाचेर हांव इलेक्शन फुडें म्हणजे एवरी टायम हांव पंचायत मेंबर ते MLA पर्यंत लोकांच्या हेचेर वोटाचेर आनी तेंच्या सपोर्टाचेर जाल्लो आसा. म्हाका लोकांचेर पूर्ण विश्वास आसा की परतुनूय 2027 ते भारतीय जनता पार्टीक आमच्या सालिगांव मतदारसंघान जिखून हाडटले म्हणून आनी 30+ सीट घेवन भारतीय जनता पार्टी 2027 सरकारूय करतले. लोकांच्या विश्वासाचेर तुमी फुल्ली प्रिपेर्ड आहा काय तुमकां ऑपोजिशनाचो कांय दिसाक जावचो ना म्हणटा तुमी? ऑफकोर्स जावचें ना. हांवें सांगलां तशें आमी सदांच प्रिपेर्ड आसा आनी आमी ऑर्गनायझेशन म्हणून आमच्या ऑर्गनायझेशनान जवळ जवळ 1000 आमी कार्यकर्ते आसा, पद अधिकारी आसा आनी कार्यकर्ते आसा आनी हांवूय एक भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तोच म्हणून काम करता. सो म्हाका दिसता जी स्ट्रेंथ आमची आसा ही ऑपोजिशना कडेन कोणा कडेन ना आनी जें आमी काम केलां आनी ज्यो पंचायती आमच्या वांगडा रावन सगळे पंचायत मेंबर सरपंच जे आमच्या वांगडा रावन एक टीम वर्क म्हणून आमी केलेलो आसा. म्हाका दिसता टीम वर्काक आनी डेवलपमेंटाक आनी भारतीय जनता पार्टीच्या लोकांचो जो विश्वास आसा ते विश्वासाक ते वोट करतले आनी सालिगांवान 2027 कमळ परते फुलतले आनी मॅक्झिमम वोटांनी आमी इलेक्शन जिखून येतले. सो तुमकां लास्ट क्वेश्चन विचारता. एज तुमी BJPचे कार्यकर्ता म्हणून काम करता लास्ट मोमेंटाचेर वोटर्सांक कोण तरी डायवर्ट करता. वोटर्सांक तुमचो स्ट्रॉंग मॅसेज कितें आसतलो? डायवर्ट करता अशें न्ही. कितें आसा सगळे जाण कंपॅरिजन करता की हो आमदार आनी फाटलो आमदार हेंच्या मदीं फरक कितें, तेंच्यांनी काम कितलें केलां, तेंच्यांनी लोकांच्या बद्दल तेंचो रिस्पेक्ट कितलो आसा, लोकांक लागून तेंची दारां वेलकम करता, दारां उगडीं आसता काय ना आसता. म्हाका दिसता हें सगळें कन्सिडर जाता
आणि हे सगळे कन्सिडर करून लोक एक मनान एक थारायता की आपूण कोणाक वोट मारतलो आनी हांव तुमकां 100% अश्युरन्स दिता की तो वोट जो आसा हो भारतीय जनता पार्टीच्या कॅन्डिडेटाक फुडल्या 2027 पडटलो आनी मॅक्झिमम वोटांनी भारतीय जनता पार्टी तो सीट तालिगांवान जिखून येतालो. तर तुमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन बोवाळ जालो फकत रस्त्यांचो आनी गार्बेजो इश्यू तो तुमच्या टेन्युअर तुमी सॉल्व करपाक पावला? गार्बेज इश्यू ना, रस्त्यांचो इश्यू आशिल्लो. सालिगांव हांव म्हणजे प्राधान्यान सांगता, सालिगांव सेमिनरी टू सर्कल थंयचो रस्त्याचो इश्यू जातालो. पूण लोकांक ते कळूनय आयिल्लें आसा की हांव जेन्ना सांगता की 350 करोडाचो सबस्टेशन आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन मारला आनी 50 करोडाचो 15 MLD प्लांट आमी मारला, तेन्ना प्लांट बांदलो जाल्यार ताका इन्फ्रास्ट्रक्चर करपाक लागून ते उदक लोकां कडेन पावपाक लागून रॉ वॉटर त्या प्लांटाक पावपाक जाय आनी रॉ वॉटर पावतलो जाल्यार ते रस्ते खणून ती पायपां भितर घालची पडटा. परतून फिल्टरेशन जावन ती परती लोकांक वचपाक लागून ताका आनीक पायपां आसता. सबस्टेशनाक लागून येदे म्हणजे जवळ जवळ 40 सेंटीमिटराचे 5-6 केबल ते आमी रोड खणून 2 मीटर भितर घालून ते व्हरचे पडलेले आसा. सो हे सगळें जर करतलो आनी फुडल्या 50 वर्सांचो इन्फ्रास्ट्रक्चर जर बांदतलो आनी लोकांक फुडल्या 50 वर्सान कांय लायटीचो उदकाचो त्रास जावंक फावना हे जर विचार करतलो जाल्यार हो इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदपाक लागून रोड खणपाची सामकी गरज आसतली आनी ते म्हाका दिसता काम आमी केल्लेलें आसा. केकदोळे जो वाठार आसा, केकदोळे वाठार कोस्टल एरिया आनी त्या वाठारान एवरी मनसून म्हणजे दिसाक 10 फावटी लायट वताली. पूण तुमी हांव तुमकांच सांगता प्रेस मिडिया की तुमी आयज वचून थंय इंटरव्यू लोकांचो घेयात की दिसाक 10 न्ही 10 म्हयन्यान एकदां उदक लायट वचना. म्हणजे फक्त शटडावन केन्ना आसलो जाल्यार ती लायट वचप ना जाल्यार कांयच प्रॉब्लम ना. हाय टेन्शन वायर जी आसा तेजेर चुडीत जर पडलें ती शॉर्ट जाताली आनी रातभर ते इलेक्ट्रिशियन जे आसा हे लायनमॅन हेल्पर जे आसा हे टॉर्च घेवन सोदताले खंय ते चुडीत पडला पळय ते. आयज अशें कांय येना. जवळ जवळ 3 वर्सां कंप्लीट जायत आयली. लायटीचो प्रॉब्लम असो हो सगळो सुटावो जाला. पूण हे जर आमी करतले जाल्यार रस्ते खणपाची गरज आसता आनी रस्ते खणून ते परते रिस्टोरेशनूय सगळे रोड जाल्लेले आसा. आनी आयज जे लोक म्हणटाले की बाबा रस्ते फुटले आनी कितें ते कन्विन्स जाल्लेले आसा कित्याक आयज रिस्टोरेशन ऑफ रोड जाल्लेले आसा. लायटीचे उदकाचे तांकां कांय त्रास ना. सो फायनली हांव सांगता तशें जेन्ना आतां तुमी एलिवेटेड कॉरिडोर पळयता आसतले, एलिवेटेड कॉरिडोर बांदता आसतना लोकांक थोडो त्रास जालो. पूण आतां 10 तारखेक 10 सप्टेंबराक जेन्ना एलिवेटेड कॉरिडोर तेजें इनॉग्रेशन जातलें तेन्ना म्हाका दिसता सगळ्याकून बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमच्या भारतांत येतलो. एक प्रायोरिटी म्हणून जो आमचो एलिवेटेड कॉरिडोर बांदला हांव सदांच सांगता की हेज्या पयलीं स्वप्नान सुद्दां विचार करूंक आमी शकनासलेले की येदो व्हडलो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमच्या गोंयांत येतलो. जेन्ना म्हणटा पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या आशिर्वादान मॅक्झिमम इन्फ्रास्ट्रक्चर आमच्या गोंयांत आयिल्लो आसा. आनी आयज गोंयच्या भारतांतल्यान खंयच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीन जर पणजी आमच्या कॅपिटलान पावूंक जाय 10 ते 15 मिनटान लोक पावतलो. हितून टायमाचोय फायदो जालो, हेजो पेट्रोलाचोय फायदो जातलो आनी सुविधपणान म्हणजे कंजेशन नासतना आमच्या भारतांतल्या खंयच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान पणजी आमी पावतले. सो हांव कितें म्हणटा की थंयचो जर हें म्हणजे डेवलपमेंट करतलो, इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदतलो, थोडो त्रास आमच्या लोकांक जातलो. पूण आयज सगळ्यांक कळून आयिल्लें आसा की इट इज वर्थ इट. म्हणजे थोडो टायम जो आसा, थोडे त्रास काडले जाल्यार आमकां बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदूंक जातलो आनी हे प्रत्यक्षान आमच्या गोंयच्या सगळ्या लोकांनी पळयल्लें आसा. आनी तेकाच लागून आमी त्याच कॉन्फिडन्साचेर सांगता की 30+ सीट आमी गोंयांत हाडटले. कित्याक कंपॅरिजन करीत 2012च्या पयलींचें सरकार आनी 2012 जावन ज्या तरेन आमच्या गोंयांत डेवलपमेंट जाता हेजेरूच आमी कॉन्फिडन्स आसा की लोक आमकां वोट मारतले म्हणून. आनी 27 30+ सीट घेवन भारतीय जनता पार्टीचें सरकार 27 हांगा घडोवन येतलें म्हणून.